सगळ्यांना नमस्कार. मग बरं दिसलं की अवघ्या शॉर्ट पिरियडात जास्त तुमकं म्हणलंय की अशेष असा आणि प्रेस कॉन्फरन्स घेऊया आणि सांगणं पडेल रोखडेच आमंत्रणाचे तुम्ही सगळ्या काय मनापासून तुम्ही सगळ्या पहिले देव बरोबर. आता येतें जें इलेक्शन आसा हें इलेक्शन 14 तारखेर सकाळी सामने आयज सांजचे 5 प्रचार बंद जाता आनी त्या दृश्टीन ह्या इलेक्शनाचो माहोल सगळे काणकोण भर ज्या पद्दतीन आसा ज्या पद्दतीन काणकोण बरोबर माहोल चल्ला आमगेलो ना आमची जी निशाणी आसा ही निशाणी हॅलिकॉप्टराची निशाणी ह्या हॅलिकॉप्टराच्या निशाणीक तो घर घर हॅलिकॉप्टराचो सगळो आवाज जाता हो काणकोण भर घुमत आहा हें हॅलिकॉप्टर आनी लोकां म्हऱ्यांत मोठ्या प्रमाणांत पावत जाता. आनी तातूंत भितर हांव तुमकां अपील करतां की 10 वर्सां जीं आसा ह्या राजकारणांत हांव सक्रीय ना. सक्रीय ना म्हणजे गेल्या इलेक्शनाक भारतीय जनता पक्षान तिकेट दिली आनी ती शेवटच्या क्षणान तिकेट दिली लोकां म्हऱ्यांत वचपाक पावलो आनी ताका लागून कांय प्रमाणांत म्हाका अपयश घेवचें पडलें. थोड्याशा मतांनी निसडता पराभव म्हणटा ताका निसडता पराभव हो जालो. पूण 4 इलेक्शन जाली म्हजी 2 इलेक्शनां जिंकलो आनी 2 इलेक्शन हरलो तातूंतल्यान कळटा खंयचें इलेक्शन जिंकता आनी खंयचें हरतें. आनी ह्या फावटी जर माहोल पळयलो आनी लोकांचो जर उत्साह पळयलो आनी कार्यकर्त्यांक जर हें पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता की हें इलेक्शन डेफिनेटली हांव येतें इलेक्शन जिंकता म्हणून एक म्हज्या मनांत एक खंत आसा एक शल्य आसता मनशाक शल्य. शिवाजी महाराजा पसून मनांत शल्य आशिल्लें तशें म्हाका एक मनांत शल्य आशिल्लें की ह्या मतदारसंघांत कितें तरी करपाक जाय ह्या मनांतली तळमळ म्हज्या मनांतली इच्छा म्हज्या आनी त्या मतदारसंघांत काम करपाचें काम आसा पळय ती करपाची संदी जी आसा ही गेली 10 वर्सां मेळटा. पयली 10 वर्सां 8 वर्सां सर विरोधांत बसलो आनी फक्त 2 वर्सां सरकार मेळ्ळें त्या 2 वर्सां भरपूर काम केलें. आतां ह्या फावटी डिसिजन घेतलां की अपक्ष उमेदवार म्हणून निवडूया म्हणून अपक्ष उमेदवार म्हणून मतदार म्हणून ह्या मतदारसंघांत रावप उबो रावप आनी ह्या लोकांचो आवाज जो आसा काणकोणचो जो आवाज आसा गेले 10 वर्सां म्हजो स्वताचो पसून आवाज जो आसा हो खंयच काडपाची संदी जी आसा मेळना कारण सत्य जी आसा ह्या सत्ये मुखार घेणें म्हण चल्लो. विरोधी पक्षाचेर खूब आमी घडणी केल्यो विरोधी पक्षाचेर आसतना खूब काम केलें विरोधी पक्षाचेर आसतना आमी सत्ताधारी मनशां हालोवन सोडले पूण शेवटी कितेंय जरी केलें जाल्यार पसून डेवलॉपमेंट आनी लोकांची कामां जीं आसा हीं तूं विरोधी पक्षाचेर करपाक अडचण तयार जाता आनी म्हणून सरकार हें जाय विकास करतलो जाल्यार सरकार जाय डेवलॉपमेंट करतलो जाल्यार सरकार जाय लोकांक कितेंय जर तर हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलॉपमेंट करतलो जाल्यारय सरकार जाय खूब ह्या गोश्टीक सरकार नासतना काम जावपाक शकना. आनी आमचे तर आतां हळूहळू हळूहळू करता करता हें जी बी भुरगेंपण गेलें आनी जाणटेपण आयलें म्हणटा पळय ती परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी ह्या हातूंत सगळे हातूंत भितर आयज म्हाका सगळे लोकां कडच्यान साथ मेळटा सगळे तरेचे लोक जे आसा हे हांव जातीचें पातीचें राजकारण केन्नाय केलें ना. ह्या मतदारसंघांत पयली 2 फावटी हांव आमदार जालां तेन्नाय बी म्हजे लोक जे आसा हे तांचे प्रमाणे जातीच्या प्रमाणे जें राजकारण केलें ना. हांव सर्वसामान्य मनशाक सर्वसामान्य लोकांक सगळे लोकांक बरोबर घेवन गेलां. आज म्हणल्यार ह्या मतदारसंघाचे ज्या ज्या टायमाचेर जे जे प्रश्न उद्भवले आसात ज्या ज्या टायमाचेर आमचेर कठीण प्रसंग आयला त्या त्या टायमाचेर त्या त्या प्रसंगा बरोबर हांव उबो रावलो आनी काम करीत आसा. हें करता आसतना आमचो एडवोकेट वेळी बाब दया पागी अन्य सगळे म्हजे कार्यकर्ते जे आसात सगळे प्रत्येक हातूंतल्यान कार्यकर्ते जे आसा हे आज म्हाका मेळ्ळे आसात आपूण जावन आयले आनी म्हाका सपोर्ट करपाक लागले म्हणून तुमकां हांव सांगता तुमकां एक अपील करता की हो मेसेज हांव जो सांगता तो तुमी तुमच्या मिडियांतल्यान लोकां म्हऱ्यां पर्यंत पावोवचो कित्याक इलेक्शन जें आसा हें तोंडार आयिल्लें आसा. काणकोणचे भायर काणकोणांत जे जे लोक आसात आनी सगळ्यांनी नेटान काम करचें इलेक्शन आमी मुखारलें इलेक्शन हो विजय हो आमचोच आसा हें म्हाका तरी दिश्टी पडटा दोळ्यां मुखार पूण शेवटच्या क्षणा पर्यंत कोणेंच आपल्याले जबाबदारी जी आसा जें आपलें काम आसा आपलो फोर्स जो आसा आपलो नेट जो आसा तो कोणेंच कमी करचो न्ही एक नेटान सगळ्यांनी काम करचें अशें हांव सगळ्यां कडेन म्हजे कार्यकर्ते जे आसात त्या कार्यकर्त्यां कडेन विनंती करतां. आनी ह्या मतदारसंघाचें ह्या काणकोण मतदारसंघाचें जी मेजर प्रॉब्लेम आसा हांव सातत्यान सदांच सांगत आयला आनी आतांय सांगता हो प्रमुख प्रश्न आसा हो बेकारेचो. ह्या मतदारसंघांत सादारण 12 ते 13 हजार भुरगीं बेकार आसात SSC फेल जाल्लो भुरगो बेकार आसा आनी BSC पास जाल्लो भुरगो बेकार आसा. एखादो इंजिनियर जाल्ल्या इंजिनियराकय बी हांगा नोकरी मेळना आनी एखादो टॅक्निकल कोर्स केल्ल्या त्याय मनशाक नोकरी मेळना आनी म्हणून ह्या मतदारसंघांत
सगळे जर आम्ही 12-13 हजार लोकांक सरकार 5 वर्षां भितर नोकरी दिवपाक शकना, चडांत चड 500 नाल्यार 1000 लोक ह्या सरकारी नोकरी वचपाक शकतले, पूण आमकां नोकरी ज्यो आसा ह्यो आमी तयार करच्यो पडटल्यो. आमकां फार्मास्युटिकलाच्यो 2 कंपनी खंयच्याय परिस्थितींत 7-8 हजार मिनिमम भुरगो आमचो भितर वचपा सारके आमकां हें करून घेवचें पडटलें. आनी हें करून घेवपाक लागून हांव मुखार सरलां. म्हजे विचार आसात आनी हें आयज पर्यंत जालें ना हें म्हाका दूख आसा, म्हणून हें जावपाक जाय. आयज आत पांयां घटसाण आसा, 5 वर्सां नंतर परिस्थिती कितें उरतली ही खबर ना, खबर ना. आनी म्हणून हांव मागतां सगळ्यां कडेन, लोकां कडेन एक संदी एक चान्स हो जो आसा ह्या फावटीचो हो सगळ्यांनी दिवचो, आनी सगळे दितले अशी अपेक्षा पाहिजे. इतलें खात्री आसता निवडून घेवपाची खात्री कितली? म्हजें आतां सांगलां तुमकां, म्हजें 4 इलेक्शन स्वताचे जालें. हांव 2 इलेक्शन जिखलां आनी 2 इलेक्शन हरलां. आनी जेन्ना इलेक्शन हरता तेन्ना लक्षां येता, आनी इलेक्शन जिखता तेन्नाय लक्षां येता. ह्या फावटी लोकांचो आशिर्वाद म्हाका आसा, आनी लोकांच्या मनांत ह्या फावटी लोकांनी ठरयलां, लोकांनी निर्णय केला हें म्हाका दिश्टी पडटा. चेहऱ्याचेर हें म्हाका दिश्टी पडटा, तांच्या उलवण्याचेर, की ह्या फावटी म्हाका मत मारपाचो निर्णय ह्या लोकांनी घेतला. इतलें हांव सांगूंक शकता. आतां तुमी अपक्ष उमेदवार आसा, फाल्यां निवडून येतकीर तर पयलींसून बीजेपी आयिल्लें, वेगळ्यो ओडियेतल्यो दारां वेगळ्यो ओडियेतल्यो काँग्रेस येतले, बीजेपी बीजेपी दारांत येतले, खंयची ओडी लागायची दिसतली? हांव भारतीय जनता पक्षाचो राजिनामो दिवन आयिल्लो आसा, आनी हांव खंयच्याच पक्षाक बांदिल ना, आनी हांव खंयच्याच ह्या इलेक्शनाक खंयच्याय पक्षाच्या मदतय घेतलो ना, खंयच्याच पक्षाची घेतलो ना, ना बीजेपीची घेतलो ना, ना काँग्रेसीची घेतलो ना, ना अन्य खंयच्याय पक्षा कडच्यान हांवें मदत घेतलो ना. डायरेक्ट जावं इनडायरेक्ट मदत कोणालीच घेतलो ना. म्हाका मदत आसा ते म्हजे कार्यकर्ते जे आसात, आनी म्हजे जे लोक आसात त्या लोकांची म्हाका मदत आसा. ह्या काणकोण मतदारसंघाच्या विचारवंत लोकांची म्हाका मदत आसा, सर्वसामान्य कार्यकर्त्यांची म्हाका मदत आसा. आनी म्हणून एखादें डिसिजन जर घेतलो जाल्यार म्हज्या मतदारसंघाच्या लोकांक विश्वासान घेवनच हांव तें डिसिजन घेतलो. मागीर तुमी म्हणजे सत्ते फुडें शाणेपण चल्लां म्हणलें तुमी, पूण आवाज जो काडपा आसलो, आवाज काडपा आसलो तो काडलो ना, सत्ते फुडें शाणेपण चल्लां. मातशें तुमगे तुमचे कडेन कितें वीक पॉयंट आसलो तर सत्ते फुडें शाणेपण उलयना रावपाचो? ना ना, कशें आसता, जेन्ना तूं एखादो सत्तेन आसना, म्हाका खबर आसा कितें आसता जात ती परिस्थिती. हांव आमदार म्हणून 2 वर्सां सत्तेन उरलां, आनी आमदार ना म्हणून 8 वर्सां सत्तेन उरलां. लोक आपआपल्याली कामां घेवन आमचे म्हऱ्यांत येतात, आनी जेन्ना तूं सत्तेन उरना तेन्ना एखादो ऑफिसर पसून तुका सांगितलें कान मनार घेना खंयची गोश्ट, खंयचेच कित्याच. तुवें आतां रिजायन जातो भाजपांतल्यान ह्या वर्सा, फाटी 10 वर्सां भारतीय जनता पक्ष सत्तेर आसा. तूं एक भारतीय जनता पक्षाचो पयलींचो आमदार शिवाय एक क्रियाशील कार्यकर्तो, तुजे कडेन लोक आसा. ह्या 10 वर्सां भारतीय जनता पक्ष सत्तेर आसतना तुज्यान काम करपाक सहज शक्य आशिल्लें कोणाची? तेन्ना तुवें कितलें केलें आनी कितलो वेळ तुजो गेलो? ना, तुका नाकाले काय दिताले? ना, भारतीय जनता पक्ष म्हणून म्हाका साथ मेळना. 10 वर्सां हांव भायर उरलो, पूण 10 वर्सां गोंयाक भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आशिल्लें. आनी म्हणून पक्षाचें जेन्ना सरकार उरता तेन्ना पक्षाचे जे प्रमुख कार्यकर्ते आसतात तांकां विश्वासांत घेवन, तांचे अडी अडचणी समजून घेवन, तांच्या मतदारसंघांत कितें प्रॉब्लेम आसा हें समजून घेवपाची जबाबदारी सरकाराची उरता. आनी सरकार हांगा भारतीय जनता पक्षाचें आशिल्लें, आनी त्या टायमाचेर म्हजे सारक्या सर्वसामान्य कार्यकर्त्याक हांगा, म्हाकाच अशें म्हणना, हे कार्यकर्ते पसून अन्य जे आसात त्या खंयच्याच कार्यकर्त्याक हांगा विश्वासान घेतून ना. एक खंत आसा सृश्टी कडेन, एक खंत आसा सरकार भाजपा भारतीय जनता पक्षाचे. आज पूण पक्षसृश्टी कडेन तुवें खंत केन्ना व्यक्त केली? पक्षसृश्टी कडेन खंत व्यक्त करपाक आयकून घेवपी जो मनीस आसता ताका टायम आसपाक जाय. आयकून घेवपी मनशाक जर टायम ना आनी तूं कितें उलयता तें ह्या कानांतल्यान आयकून जर तर ह्या कानांतल्यान भायर सोडलें जाल्यार ताचो कितें उपयोग जालो? हांव एक सादो प्रश्न घेवन मुख्यमंत्र्या म्हऱ्यांत गेलो की आतां कारवारच्यान जेन्ना गाडी भितर सरतात, कर्नाटकाच्यो जावं दुसरे स्टेटीच्यो ज्यो गाडी भितर सरतात, सादो प्रश्न आशिल्लो, त्यो गाडयो सगळ्यो डॉक्युमेंट चॅक करून आरटीओ थंयच्यान भायर काडटा. थंय आरटीओ आसा, पुलीस आसा, एक्सायज आसा, सगळें आसा. थंयच्यान भायर सरलो की आमचो टोल नाका आसा 200 मिटरांचेर, थंय पुलीस उबडावता. परत हांगा आयलो गुण्या पुलीस उबडावता. तूं मुखार गेलो परत हे भायली ज्यो गाडी आसात तांकां प्रायवेट गाडयां पसून जर सतायता हें बंद कर म्हणून मुख्यमंत्र्याक सांगून आयिल्लो, पूण ताजे नंतर ताजेर कांय एक्शन जालें ना.
आमी कितें सांगता किंवां आमी कितें जें पळय एखादो हें करता ताजेर जर तर कोणूय एक्शन घेना आनी कांय जर आयकून घेना जायत जाल्यार आमी आनी सजेशन कित्याक लागून करप? आमचें सजेशन कितें आसा हें विचारून घेवपाक जाय न्ही ह्या मतदारसंघाक, बाबा कितें जाय? इलेक्शना टायमाचेर आयला आनी इलेक्शना टायमाचेर हांगा केलें म्हूण जायना. टॅक्सीवाल्यांचो प्रोब्लेम आसा, टॅक्सीवाले इलेक्शना टायमार येवन मदत करप हें म्हत्वाचें न्ही, हें म्हत्वाचें न्ही. टॅक्सीवाल्यांक मिटर तर बसोवपाक शक्य ना जाल्यार तांकां 4,000-3,000 पयलीं तलांव खाले ताणी, आनी त्या तलांवाच्या मिटराचे पयशे तांकां भरपाक पडटा आनी ह्या तलांवाचे पयशे भरपाक पडटाले. सरकारान तांकां करपाक जाय आशिल्लें, मिटर दिवपाक जाय आशिल्लें, शक्य ना न्ही. कोविडा बोवाळा लागून टोटल ट्युरिजम स्टॉप जाल्लें, टोटल ट्युरिजम बंद पडलें. आतां काल हांवें मिटींग घेतली हांचे बरोबर, आतां ते पाळोळ्या त्या भुरग्यान, आमचे डॉल्फीन असोसिएशन, डॉल्फीन ट्रिपी मारता ते भुरगे, तांची परिस्थिती अशी आसा पावसा दिसांनी तांकां तकलेचेर एक भार उरता न्ही, कडेन तांच्यो व्हडी ज्यो आसा सगल्यो त्यो थंय उरता, थंय उरता, त्या बिचार उरतात, त्यो वांगतले काय म्हणून त्या आतां. आनी पावस केन्नाय खंयच्याय टायमार पावस पडटा पळय, आतां खंयच्याय टायमाचेर वादळ जाता, खंयच्याय टायमाचेर परत सुनामी टायम भितर उदक जें आसा हें वयर चडटा, तांकां न्हिदे कडेन न्हिद पडना, तांकां एक रॅम्प बांदपाक जाय, तांकां पार्किंग प्लेस दिवपाक जाय वयर. अशीं हजारांनी कामां जीं आसा हीं आमचीं पेंडींग आसा, एक आनी दोन न्ही, आनी कांय ना, चल्ला दरबार चल्ला. आमी पयलीं भैया तुमची आयज पयली 5 कॅलेसींग बंद जाता, तुमी सगळ्यांक पावले किदें? हांव जाव तेंच सांगता, वेरी गूड गूड पॉयंट हांव गेलो. हांव ह्या माध्यमांतल्यान हांव लोकां कडेन मागपाक सोदतां, हांव सगळ्या प्रत्येक घरा कडेन गेलां त्या मतदारसंघांतल्या, पूण एखादें घर समज एखादें दोन घरां किंवां एखादें घर जर चुकून हांव पावनासतना उरलें जालें जायत, कित्याक मतदारसंघ दोन मतदारसंघ एक जाल्या, एरिया खूब व्हड जाल्ले आसा, आनी हांव प्रत्येक घरा कडेन वतां तो उबो रावला म्हूण सांगून भायर सरना. हांव जें कितें अडी अडचणी आसा, जे प्रश्न आसा हेयी समजून घेता त्याच बरोबर, पूण एखाद्या घरा कडेन कोणाल्या जर पावलो ना जाल्यार एक आपल्यालो भाव किंवां आपल्यालो फॅमिली मेंबर म्हूण धरून ताणें म्हाका हें करचें, कितें करचें, एक्सक्यूज करचो आनी तें मनांत धरचें न्ही. आनी त्या हातूंक येते जे 14 तारखेचें इलेक्शन आसा, हय जालें एक दीस मदीं उरला, आज सांजचे 5 हॅलिकॉप्टराचेर कॅबिनेट म्हणून बी तुजो दावो आशिल्लो नाशिल्लो जाय, पूण आतां काँग्रेसीचो हांगा उमेदवार आसतना तूं हांगा कसो पावलो? काँग्रेसीचो उमेदवार आसले तुमी काल परत तूं काँग्रेसी बरोबर काम करता? बेसिकली हांव काँग्रेसमॅन आनी काँग्रेसमॅन म्हूण आसा, पूण गोंयांत पक्षाचें राजकारण सोंपले आसा, गोंयांत इतलो गोंदळ आसा की पक्ष म्हणटा ते लोक आतां बेजारलात, आनी ज्या गोंदळांत काणकोण बीन एक फसला. आनी जेन्ना जेन्ना हांव सगळ्या लोकां कडेन गेलो आनी खूब जाणांनी म्हाका जेन्ना सांगलें की ह्या फावटीचें हें पक्षाचें राजकारण उरूं ना आनी ह्या पक्षाचें राजकारण उरलें ना, कारण म्हाजी जितले बरें मतभेद आसा सपोर्टर आसा ती बी म्हाका सजेस्ट केले की एक फावट आमी विजय करया, एक बरो मनीस आनी जेका ग म्हणटा तें ना आनी सुडाचें राजकारण तेच्या काळजांत ना अशें मनशाक म्हाका सगळ्यांनी सांगलें. म्हूण हांवें सगळ्यांक सांगलें की दर्यार भोंवलो, डोंगरार भोंवलो, हांव पंचायती भोंवलो, हांव मुन्सिपाल्टी भोंवलो, हे सगळे जाणांनी जेन्ना म्हाका सांगलें की एक फावट विजय करया, जितले तेजे कार्यकर्ते ते इतलीं वर्सां धरताले आनी तेजे मदीं काम करपाची तळमळ आसा, एक वीश आसा, जेन्ना एक मनशाक आपल्याली एक तळमळ अशी उरता की आपूण ह्या काणकोणा खातीर, जशें आपल्या आवय बापा खातीर जेन्ना कोणाक कितें करपाक दिसता तशें विजया आपल्याले ह्या काणकोणाक कितें तरी आयुश्यांत एकदम करूंक जाय, जें आपूण कितें चुकलो आनी जें कितें उरलें ती तेजी तळमळ पळोवन. आनी खूब जाणांनी म्हाका जेन्ना सांगलें तेन्ना हें सगळें पक्ष राजकारण सायडीक दवरून आमी सगळ्यांनी ठरयलें आनी सगळ्यांनी म्हाका जेन्ना सांगलें कारण हांव विजया बरोबर रावलो, एक बरें मनशा बरोबर रावलो. आनी आज पर्यंत काणकोणाचो रेकॉर्ड आसा, काणकोणांत जेन्ना जेन्ना डोंगरा वयले लोक सकल देंवतात, दर्या वयले लोक मेळटात, काणकोणाचो आमदार जाता आनी हें पयले सावन जावप केलां आनी ही परिस्थिती आज जाल्ली आसा आनी आज सगळे लोक आमी विजया बरोबर आसात. आनी जेणे जेणी मस्ती केला, जेणे जेणी आपल्याले दाखयला, ताका आमी ह्या काणकोणकारांनी आपलो जागो दाखयला म्हण ते आज खूब जाण फाटीं पडला. आनी ह्या वेळार म्हाका आशा आसा सगळे आमचे काणकोणकार भाव भयणी विजय बाबा बरोबर रावतले, तेजे ह्या इलेक्शनाक सिंबल हॅलिकॉप्टर आसा आनी हें हॅलिकॉप्टर अशें आसा की गोंयांत जें सरकार जातलें तें काणकोणकार आलें आसतलें, हें जें जें सरकार आसतलें तें काणकोणकार ठरयतले म्हण ह्या पाटीचो विजय.
आख्या गोयांत कितलेशे कॅन्डिडेट बसलात आणि काणकोणांत आज पर्यंत हायेस्ट कॅन्डिडेट बसला, कित्याक ही परिस्थिती? प्रश्न किती आसा, काँग्रेसीन जो उमेदवार आसा तो काणकोण काँग्रेस म्हणा ना काँग्रेसीचो काय न्ही ह्या म्हाका दिसता म्हाका दिसता की दुसरो उमेदवार बरो ना म्हणचे पेक्षा दया पागी म्हणटा की ताका हो उमेदवार आवडलो पक्षाचे काही जे असतं न्ही बंधना गोयांत ह्या 10 वर्सांत पक्ष उंचो पक्ष गे घाणेला लोक बेजारला लोकांक आतां परिस्थिती अशी जाला की आमी एकठांय येऊ आनी आमचो काणकोणकारांचो गोंयकारांचो सरकार करया खंयच्या पक्षाचो सरकार करूं नाका ही गोंयची परिस्थिती आसा म्हूण हांव सगळे काणकोणकार आज जोडून मागतलो जेन्ना सगळे विजय बाबा रावतलो हो अपक्ष म्हूण आसतलो आनी काणकोणकारांचो सरकार आसतलो काणकोणकार ठरयतले की आमी गोंय कशें चलया तें काणकोणकार ठरयतले आमचे काणकोणांत आमी कितें करया तें आनी म्हाका विश्वास आसा विजय बाबाचेर की तो ह्या सगळी आमची इच्छा जितले 10-15 वर्सां जे काम जावना जेणे व्हडले व्हडले बपके मारले प्रत्येक समाजा नांवांचो वाट्या राजकारण केले तेतूंतल्यान भायर सरून आज विजय बाब सगळ्यां खातीर बारीक मोठो युथां खातीर जे बेकारी आसा तेमचे खातीर वावरतलो जी बायलां आसात जी खूब स्ट्रगल करतात जेंचे खातीर आमी चित्ता की आमचे बांधव आसात सगळे बांधव जे गरिबीन आसात ते आमकां वयर काडपाक ते जर कोण वावरतलो जाल्यार तो विजय बाब आसतलो जेचे कडेन मुखाली 5 वर्सां आसा आनी 10 वर्सां जालो बाबडो चिंतत आसा हांव इतलें म्हणटा की तो काम करतलो आनी इतली म्हाजी आशा थँक्यू